गोंय 2 क्रांतीक लौकीक सेवा केंद्र 26 सप्टेंबराचे लौकीक मुण्यापणाचो दीस मनयलो. हो दीस लौकीक आपोवण्या आनी देण्या खातीर दिनवासून आनी वाखाणूक सारलो. बावती संस्कारांत मेळ्ळे आत्मीक देणे घेवन दर एक क्रिस्ती जेजूच्या पिरायेक पावता आनी मिसळ जावन फुडाकार घेता. तो वार म्हणल्यार प्रवादीक, यादीक आनी तोंडीक पावलो. पवित्र सभेन हातान घेतलो. हो वावर पिरायेन आनी सुटेन जावन कुटुंबात आवय बापाय वडील कशी, समुदायाचे फुडारी कशी, पवित्र सभेन तरेकवार फुडारी कशी, तशेंच परजेन दुसरी प्रोफेशनल्सां कशी क्रिस्ती धर्माक परगट करता. जेजूक आनी जेजूक साक्षी दिता. लौकीक जावन आसा पवित्र सभेच्या खांब्यार. प्रितीच्यानो, मडगांव वाराडेंतल्यान याज्ञिकाच्या आनी तरणाट्याच्या नांवान तुमकां सगल्यांक म्हजो माये मोगाचो नमन. पवित्र सभेच्या वावराक खान मारूंक देव सगल्यांक उलो करता. आमचो क्रिस्ती धर्म न्हयच इगोर्जेंत, पूण आमच्या दर एकल्याच्या वावरा जाग्यार आमी जिवंक गरज आसा. इगोर्जेंत याज्ञीक आमचो धर्माचो प्रचार करता जाल्यार याज्ञीक न्हय त्या भावा भयण्यांकूय पवित्र राजाची परगटणी करूंक मिसाव बावतिजमा वरवीं फावो जाल्ल्या कशे परी एक शेतान वावुरपी, बाजारांत भाजीपालो विकपी, कुजनांत रुचीक जेवण रांदपी आनी बांदकाम जातल्या जाग्यार वावुरपी मनशाक आपल्या वावरांतल्यान देवाक महिमा दिता आनी प्रमाणीकपणान केल्ल्या वावराक उद्देशी सुर्गीचें राज परगटता. तर ह्या वेळार आमी हें पळोवया. एक विकपी फळां, तरकारी, नुस्तें आनी वेगवेगळ्यो वस्तू विकता. त्या पासत आयज आमी ताच्या खाशेलेपण ओळखून घेता आनी तांणी केल्ल्या कोश्टी वावराक मान दिता. आतां आमी तांकां मेळून तांचे लागीं भासाभास करून असली भाव भयण कशे भाशेन सुर्गीचे राजाचे परगटणार जातात आनी आपलो भावार परगटतात तें आमी पळोवया. देव आमकां एक दीस दिता आनी एका दिसान 24 वरां फावो करता. एक घडी आमी पवित्र करता तेन्ना आमचो आख्खो दीस पवित्र करूंक पावता. देव आमकां दितल्या एका दिसांत आमी जायतो वावर करता. दिसाची एक घडी पवित्र करूंक देव आमकां आपयता. तुमी तुमचो आख्खो दीस कसो पवित्र करता म्हूण आमी भाजी विकतल्यांक विचारलें तेन्ना तांचो जबाब आयकून आमच्या काळजाक संतोश भोगलो. एकल्यान म्हणलें, आमी सकाळचें मागणें करून घरांतली भायर सरता आनी वावराक वता. भाजी विकती घेतात तेन्ना देव बरें करूं म्हूण तांचेर देवाचो आशिर्वाद घालता. दनपार जातूच 12:30 वाजता आमी आमोरेचें मागणें करता. दिसाच्या शेवटाक आमी वावर सोंपयतना देवाक आमी आर्गां दिता. हे परी आमी आमचो आख्खो दीस पवित्र करता म्हूण तांणी आमकां सांगलें. जितलें तुमी दुसऱ्यांक बरें कोत्ता तितलें बरें तुमकां मेळटा. लुकाच्या शुवर्तमानान जेजू म्हणटा, जे मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात तेच मापान देव तुमकां दितलो. तुमच्या गिरायका सोवे तुमचो संबंद कितें? असो प्रश्न जेन्ना आमी भाजी विकतल्यांक विचारलें तेन्ना ताणें आमकां सांगलें की भाजी विकती घेवंक येतल्यांक आमी बऱ्यो वस्तू दितात आनी ते परी आमी आमचो संबंद ताचे सोवें बरो सांबाळटात. आमच्या विकपान जितलें आमी दुसऱ्यांक खुशाल करता तितलें अदीक गिरायक आमकां येता आनी आमी विकतलीं तशेंच विकती घेतलीं संतोसतात. तेसाच्या मागण्यान तिसऱ्या मिस्तेरान आमी अशें म्हणटा, जेजू स्वर्गीच्या राजाची परगटणी करता. मातयेवाच्या शिव वर्तमानान आपूण पुणो जेवण जावन
स्वर्गात सोडून वेचे आदीं जेजू आपल्या शिसांक म्हटलें, सगळ्या राष्ट्रांक म्हजें शीस करात. बातिस्मा वरवीं आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसावान वांटो आसा. देवाच्या राजाचे पोरकोटणीक आपल्या वावरा वरवीं आपूण वांटो घेता म्हूण भाजी विकतल्यांनी वळखून घेतलें. तुमी ती कशें कोत्तात म्हूण विचारलें तेन्ना आपल्या हास्या मुखामळा वरवीं आपल्या प्रमाणीकपणान केल्ल्या वावरा उद्देशी आमच्या बऱ्या उतरांनी देवा राजाची पोरकोटणी कोत्तात म्हूण तांणी आमकां कळयलें. जितले एक काळीज एका कुडीक गरजेचें तेच पळय आमच्या शेतकामतीक आमकां सगल्यांक म्हत्वाचें. आदीं आमचीं पुर्वजां शेतांत काम करून आपलें पोट भरतालीं, पूण आतां जायते जाणांनी शेतांत वावर करपाचें सामकें सोडून दिलां. माय देवाचो आदार आनी बळ तुज्या वावराचो कितलो म्हत्वाचो. देवा आदारू घेवन सकाळी भात सोताय न्हू आनी शेत रोयतना कितें कोताय पयलीं देवा आदार मागताय देवाको मागताय आमकां शेत रोवपाक पास दी बिंग घास पयलें पास दी आनी आमकां शेत बरे भाशेन किलोन बी येवपा जाय तशें म्हूण आमी पयलीं लगून येताय तुमी हय नुश पयलीं देखून मागणी बी कोताय बराबर सगळें एकठांय जावन मागणें कोताय रोजार कोताय सगळें कोताय आमी शेतांनी. आनी आतां येपार रोयतना देखून आमी शेतां पयलीं येता आसतना पयलीं मागणें कोताय आनी मागीर येपार बीं घाताय शेतान भाजये देखून तशें करून देखून घाताय. समाधान वा खुशालकाय दिता. पयलीं मुगो आमी शेताकू चोत घालून बी घाताय. बी घाली म्हणटी तें आमकां बरें दिसता. तें वाडोन येलें म्हणटा आमकां तेज्या बरें जाता आनी आमी कितें कोताय हें काडटा दुसरें तो रोखताय आनी शेत अशें करून बरें जाता न्हू आमकां पीक बरें जाता तेका आमकां तेज्या व्हडली खुशालकाय मेळटा आनी आमी खुशेन बरताय. तें आमकां पोटा लावन तितूच आमकां देवान दिलें म्हूण ही खुशालकाय आमकां व्हडली. It was a great experience for our youth who came face to face farmers, a plumber, laborers, vendors, and a cook, and got to see their lives, their difficulties, their honesty, and their hard work and their faith. It was a moving experience and also an inspiring one. We go now to our next interview. दर एक मनीस वेगवेगळो वाव करून देवाचे उतर आपल्या वावरांतल्यान झुरगोडटा. तर आयज आमी मेळुया आमच्या कोश्टी भाव मिलिनाक. तो जावन आसा एक प्लंबर आनी पळोवया कशे तरेन आपल्या वावरांतल्यान तो देवाच्या उतराची परगोटणी करता. हो जावन आसा आमचो गोंयचो भाव मिलिन. तो नळ कामदाराचो धंदो करून आपलें पोट भरता. हाचे पयलीं तो गाल्फांत काम करतालो. We asked Mr. Minin a few questions. To start with, we asked, while doing your work, has it ever struck you that you are serving God? He replied, I do my work honestly while trusting in God. I believe I am doing God's work. That is why I do my work honestly and never cheat my customers. I charge only for my work and the labor of the workers under me. Speaking of the laborers under him, we asked him about them. It turns out he educates them to be like him. He tells them to do the work as if it were their own work for their own house. This was impressive. Then we asked him, with the amount of competition that there is nowadays, with plumbers from outside the state even undercutting him, is he upset? Apparently not. He says the competition forces him to improve the quality of his own labor and end result. It is a matter of pride for him that people see his work and know his worth. And in fact, they prefer him and are ready to wait for him in case he cannot take up their work immediately. People have confidence in his work, its quality, and his honesty. The inevitable question was, how has he fared during the pandemic? He's cheerful about it. He says that business did go down, but by and large, plumbing is an essential need, so he still got and gets contracts. Whenever they had to go out for work, he would remember God and leave the house.
By God's grace, he is still doing okay, he says. Further, he said, whenever there are troubles, I see it as a challenge to see if I can still believe in God. Nothing can shake my faith in God. If troubles come, it is God's will. It is an opportunity to trust in God. Such profound words from a simple plumber was uplifting for us. तर हो जावन आसलो आमचो मिनीन भाव. ताचो वावर सादो पूण ताचो भावार्थ केदो व्हडलो. हें जावन आसा आमकां एक बरें उदाहरण. आमी आमच्या साद्या वावरांतल्यान देवाची सेवा मोगान करूंक जाता. हें आमी वावराच्या उदाहरणांतल्यान पळयलां. भाव भयणो, आमच्या इश्टांनी 3 तरेचो भाव तुमचे मुखार दवरतात. शेतकार, भाजी विकपी जावं तो प्लंबर. इश्टांनो, बारीक बारीक भाव हो आमकां आमच्या सदांच्या जिवितांत एकदमच गरजेचो. जावं तो शेतकार आपले तांदूळ विकून दुसऱ्यांची सेवा करता. जावं ती भाजकान दुसऱ्यांक आदार दिता. तशेंच प्लंबर आपलो कोश्ट करून जे दुरू ताका मेळटात ह्यो गरजेच्यो वस्तू घेवंक विकत्यो घेवंक वावरतात. इश्टांनो, ह्यो वस्तू आसल्यारूच म्हळ्यार आमच्या पोटांत त्यो पावना. ह्यो वस्तू करतल्यो जाल्यार आमकां कोणाची तरी गरज आसा आनी तो म्हळ्यार रांदपी. रांदपी म्हणटना तुमकां बरें उगडास आयलो पयलो म्हणल्यार तुमचो आवयचो, रायट? कित्याक तुमची आवय जावन आसा एक कूक. आतां असलेच आमच्या गांवचो वावर करपी गांवचो कूक हांव तुमकां तांचे फुड्यान व्हरता. ही जावन आसा आमची क्लारा मिस्तीन. ह्या तरेन तिका रांदपाचो वावर येता. हें क्लारा मिस्तीन, म्हज्या इश्टाची 21st बर्थडे आसा आनी ताणें म्हाका एक बरीच रांदपीण सोदून हाड म्हणून सांगलां. पूण असो रांदपाचो वावर तिका सदांच आसना. तरी देवाचेरूच पातयेवून ती रावता. But this is not a sure thing. So she lives by faith. We asked her how she starts her day. She told us that she starts her day by calling on God's name. We ask His blessing on our work and ask Our Lady to intercede for us, she says. And then she said that whenever we pray, everything becomes easy. Automatic is the word she used. We asked her if she considers her work as God's work. Her reply was, of course, that is why we use good ingredients and do our work with love. She added that when we work for God, then God works for us. She told us how she had a heart problem some time back. The doctor had said that it could be serious and to do certain tests. She was afraid because she knew she could not afford expensive treatment. All she had was her faith and God. She stormed heaven, she says, with her prayers. To her great relief, her test results showed it was not a very serious ailment. It is amazing to see the faith of simple people and also their social sense. Noticing her 2 young helpers, we remarked that it was good that she was training young women for this life ahead. She agreed and added, but we should also train our boys for this, not only girls. निमाणें हांवें तिका विचारलें, आतांचीं भुरगीं आपल्या आवय बापायचो असलो वावर करता तें पळयोवन लजतात. हाचेर तूं कितें म्हणटा? तिचें चिंतप काय बरें. ती म्हणूंक लागली, वावर ल्हान आसूं वो व्हडलो, वावर करूंक लज दिसूंक जायना. ह्या वावरांतल्यान आमी आमचें पोट भरतात आनी दुसऱ्यांची सेवा करून आमी आमच्या सोम्या जेजूची परगोटणी करतात. We take this further in today's context of the lay vocation or lokik apunne. Not only is there dignity in labor, any labor, but we remember that this labor is further glorified because by doing our work in an honest way, giving it our 100% effort, we serve as witnesses of Christ. Even if our work is not fruitful, it has value because of our effort and our intentions to glorify God.
Having seen how our simple and humble laborers glorify God by their work and their lives, let us now adore God in real as He is really present in the Eucharist. मोगाच्या भयणी भावनो तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार ह्याच्या पवित्र वरांनी धोरून प्रांतीक लौकीक सेवे केंद्र आपल्या लौकिकाच्या आपोवण्या दिसाक अलौकीक मुणयारपणाचो आयतार समोर ओंपतात आनी व्हडल्या दोबाज्यान आमी समोर ओंपता आयज खरी भशेन जेन्ना आमी ह्या पवित्र ओरांनी वांटो घेतल्या दोन दिसाक आमचें एक पवित्र ओर आमच्या खेरीत लौकिकाच्या कार्या खातीर तांच्या वावरा खातीर आनी आपोवण्या खातीर आमी भेटयलां जेन्ना आमी जेजू सांगाता थोडोसो वेळ सारता आयज आमच्या सगल्या लौकीक शेतकामत्या खातीर मागुया आमच्या वावरड्यां पासत जोडी मोडी आपल्या शेतांनी आपल्या कुडागरांनी जावं आपल्या वेगवेगळ्या तोरेनी भाटां बेसांनी वेगवेगळो तरेकवार वावर करतात आपलो वावर ल्हान म्हूण पडे नासतना देवाचे मोहिमेक हो वावर सुरू करतात ते पासत ह्या देवरान खरी भशेन आमच्या सगल्या वावरड्यां पासत मागुया आयज तांकां लागून आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां फावो जाता आयज तांकां लागून आमची जायत्या आमच्या भारतांत आमच्या गोंयान उदरगत जाता ते पासत दोनया देवाक तांच्या देण्या पासत दिन बसया आनी देवाक मोहिमा आर्गां दिवया आमी सगळीं हे वेळार तयार जावन जेजूक आमचे मदें येवकार दिवया आनी तरेकवार लौकिकाच्या मुणयारां पासत आमी मागुया गायन करुया साक्रामेंतान रावलोल्या
आमचो समी आमचो जेजू आपले कृपे बरीत असणे ह्या पवित्र संस्कारांत आमचे मोदें करता. सगळ्या मोगान आनी मानान ताका नमस्कार करुया. Lay vocation and how farmers, domestic workers, and all laborers proclaim the gospel. There are 4 vocations in the church: priesthood, religious life, dedicated single, and the 4th vocation is getting better known today. It is the lay vocation, Laukik Apone. The lay vocation means that as a Christian, it is my calling to spread the good news and witness to Christ at my place of work or home. Today, we raise awareness of how farmers, domestic workers, and all laborers witness to Christ. If they do their work honestly, morally, and give it as an offering to God. ह्या शुभ वेळार देवाचें उतर आमी आयकुया. मातेवाचें शुभ वर्तमान 22:20 वळी 1 ते 16. सोर्गीचें राज अशें. एक बाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोळ्यांत कामाक लावंक मानाय सोदूंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्या लागीं कोबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोळ्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलोल्यांक हेरांक ताणें देखले आनी तांकां म्हणलें, तुमी म्हज्या मोळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितलो. आनी ते गेले. पोत्तून 12 आनी सांजेचीं 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनी एक पावट भायर सरलो आनी आनीकूय उबे आसलोले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जाबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक नात देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी म्हज्या मोळ्यांत वचात. तिनसान मोळ्याच्या दोनयान आपल्या मुकदोमाक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्या तान सुरू करून पयल्याक पुर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटलें म्हूण सोजमोले, पूण तांकांय जोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो कोरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां आनी आमी जाल्यार आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतल्यात. तरी आमकां आनी तांकां तुवें एक सारकें केलाय. पूण तांतल्या एकल्याक जाबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांव तुका ओनीत करिना, तर एका दिनाराची तुवें म्हजे कडेन कोपलात केली नाय.
तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तितलेंच ह्या निमाण्यांक दिवंक म्हाका खोशी. तर म्हजे पयशांचें म्हाका जाय तें म्हज्यान करूं नजो. वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. ए पोरी, निमाणीं तीं पयलीं जातलीं आनी पयलीं तीं निमाणीं जातलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे पवित्र घडीक देवाचें उतर आमच्या कानार सादला. ताका आमचो मोगाचो जाबाब कसो गायन करुया. आमचे लागीं देव उलयला. देवाचो संदेश ह्या देवाच्या उतरा वरवीं पूर्णपणी आमी घेवच्याक ह्या वेळार आमचो नियाळ करुया. आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां. कशे भाशेन वावराडी दाकाच्या मोळ्यान वेगवेगळ्या वेळार येतात, पूण तांकां सगल्यांक एक सारके फारीक कोत्तात. हाची समजणी म्हणल्यार कसलोय तो वार जावं तो देवा फुडें एक सारको. आमी कशे भाशेन तो वार कोत्तात तें गरजेचें. एक शेतकामती बरें बी घेता आनी ते फावो त्या वेळार रोयता आनी शेतांत कोश कोत्ता. आपल्या कोन्यांनी तो देवाक परगडटा. एका घरान काम करपी वो दिसवडो जोडपी आपलें काम वेळ वगडाय नासतना कोत्ता. तो देवाक आपल्या वावरांतल्यान परगडटा. जेन्ना हांव दुसऱ्या ताय मोगाळ सोंसणीक आनी हुस्क्यान जियेता तेन्ना हांव दुसऱ्यांक एक नमुनो जाता. इल्लोसो वेळ आमी शेतकामत्या वयर नियाळ करुया. तो आनी ताची फामील कोश कोत्तात. जें बी तो रोयता तें पावसाचेर दल्लेलें आसा. पावस फावो तितलो पडलो जाल्यार शेत बरें जातलें. पावस कितलो पडटलो तें कोणाच्यान सांगूंक जायना. तरी आसतना शेतकामती देवाचेर पातयेवन आपलें काम कोत्ता. तो आनी ताची फामील सकाळीं फांट्या पारार उठून ते सांजे पर्यंत काम कोत्तात. आमी जिवितांत केन्ना तरी हाचे वयर नियाळ केला काय? जायते फावटी आमी वाणपण केलां भाजी पालो विकतेलां थंय. ताच्या जिविता वयर आमी नियाळ केल्यार इल्लेशे पयशे कमावंक ती भरपूर कोश कोत्तात. थोडो वेळ आमी आमच्या भितर वचुया
आनी नियाळ करुया. देवाक आर्गां दिवया ह्या शेतकामत्याच्या जिविता खातीर. ताचे वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. ताका आनी ताच्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागुया. तशेंच देवान फावो तो पावस घालून ताका बरी पीक जावंक आनी हे भाशेन ताका आनी ताच्या कुटुंबाक एक सुखी जिवीत जिवंक मागुया. आमचो बाप भोव मोगाळ, भोव दयाळ. सगल्यो आमच्यो गरजो तो वळखता. सगळे आमचे हुस्के ताका थावे. ह्या वेळार सगळो आमचो विस्वास ताचेरूच ठेवून आमची थोडी मागणी ताचे मुखार घालुया. जण एकल्याक देवान दिल्लो वावर आसा. हो वावर करून आमी आमच्या पोटाची भूक मारता, पेल्याची सेवा करता आनी समाजांत उदरगत हाडटा. मोजेन केल्ल्या वावरा वरवीं आमी देवाक परगट्टा. कसलोय तो वावर जावं, घरांत, वाड्यांत, समुदायेंत, फिरगोर्जेंत, कचेरींत वा दुसऱ्या खंयच्याय जाग्यार खालतीकायेन आनी सेवेच्या मनान करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या आधुनीक काळार जायतीं भाव भयणी दुसऱ्याच्या घरांत वावर करून त्या गोरोप्याक खुशाल धरूंक वावुरतात. पूण आमी ताच्या वावराक फावो ती मजुरी आनी मोल दिना. आमच्या घरांत काम करतल्या भाव भयणीक मानान, रेस्पेतान लेखूंक आनी फावो ती मजुरी दिवंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज आमची भुरगीं आपल्या आवय बापायचो घरचो वावर करूंक लोसतात, भियेतात आनी तांचोच वार किकोट करून उडयतात. आनी हाकाच लागून आमकां आमच्या गोंयच्या भायल्या कामदारांची गरज पडटा, जावन बांदकाम करपाक, रस्त्याचेर साफसफाई करपाक, मुनिसिपल वर्कर्स आदी. पूण ह्या लोकां सवें
आमची वागणूक कसली जाल्या. आमी ताका गांठी म्हणटाव आनी किरकोळ करताव आनी ताच्या वावराक मोल दिनाव. हे लोकांक मनीसपणाचो दर्जो दिवंक आमकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. थोड्यो घडयो आमची खासगी मागणी जेजू मुखार घालुया. आनी आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मोगान आनी विस्वासान केल्ली सगळी आमची मागणी देवा बापाक उबारून जेजून शिकयल्ले मागणे बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इगराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. ह्या वद्या वरान आमच्या सुमया जेजूच्या मोगाच्या आसण्यान आमी खुरपे बरी जाल्या. ह्या वेळार आमचे दिनवास ताका परगटुया आनी मोगान ताका दिनवासनेच्या मनान नमस्कार करुया. शेवटाक गायन करुया संस्काराक इतल्या व्हडत्या. आमच्या वावराड्यांक लागून आमचें जिवीत सोंपें जाता. शेतकामत्याक लागून आमचें जेवण खाण आमकां मेवता. आपलो वावर जबाबदारीन करून जावं वतांत वो पावसांत गिमांत वो हिवांत ते देवाक मोहिमा दितात. तांच्या त्यागी जिविता खातीर देवाक आर्गां दिवया. फावो तो मान दिवन तांचें जिवीत कुशाल करुया. तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. संसाराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नमन करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा धोर
परतून काळजा तोंडा ओंदुया पकाडुया उपसोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्यान संसार कालदेपणान मान दिवया सासना सासना आमच्या सुम्या जेजूचे बेसांव ताचो आशिर्वाद ह्या वेळार आमी घेवया.